नमस्कार. सध्या आम्ही आसात तेमवाडा दर्या देगेर आणि हांगासर फाटल्या 3 दिसां सावन दिलीप मोर्जे आणि CRZ विभागाचे उल्लंघन केल्ल्या कारणान हांगासर तांच्या भाटकारांनी CRZ कडे कंप्लेंट केल्ली. त्या उपरांत हे प्रकरण ट्रिब्युनला कडेन पावले आणि हायकोर्टान एक आदेश दिल्लो ही बांदकामां मोडपाची. वट्ट 11 व्यावसायिकांचे जे मच्छीमार बांधवांची 23 बांदकामां मोडपाक सध्या सुरवात केल्ली आसा. दिलीप मोर्जे हांची बांदकामां 3 सध्या मोडलेली आसात आणि व्हडले बांदकाम मोडपाची सध्या सुरू आसात. आणि त्याच भाशेन ताच्या चलयेक दीपिका तारी आसा, ती विवाहीत चली, ताचेर ॲडवोकेटान गाडी घालून ताचो पांय फ्रॅक्चर केल्लो आसा अशी कागाळ तांणी मांद्रे पोलिसांक दिल्ली आसा. आणि आयज ताच्या जखमी चलयेची खबर घेवपाक गोवा फॉरवर्डचे उत्तर गोवाचे अध्यक्ष दीपक कलंगूटकर हांणी तांची भेट घेतलेली आसा. आणि तांकां सहानुभूती दितना तांणी आपली प्रतिक्रिया दितना जे थळावे मच्छीमार बांधव आसूं किंवा जे भूमिपुत्र आसात आणि CRZान तांच्यांनी घरां ल्हान ल्हान व्हडली बांदलेली आसात, तांकां सरकारान खंय तरी मुभा दिवची, तांकां सहानुभूतीपूर्वक विचार करचो असो तांणी मागणी केल्ली आसा. आयज आमी जर पळयता 3रो दीस बांदकामां मोडपाक युध्द पातळीचेर सुरू आसा आणि व्हडा प्रमाणान हांगासर पुलीस फौज फाटो जमलेलो आसा. एरवी पुलीस कित्याक इतले जमले हाचो विचार केल्या एक संशोधनाचोय विशय जावं येता. खरें म्हटल्यार काल मच्छीमार बांधवांची एक बसका जाल्ली आणि त्या बसकेमध्ये तांच्यांनी मागणी केल्ली की आमची जी थळावी मच्छीमार बांधवांची घरां आसा ती घरां वाटोवपाक जाय, नातर आमी रस्त्यार येतले असो एक इशारो दिल्लो. आणि ताकाच लागून कदाचित ते मच्छीमार बांधव हांगासर बांदकाम मोडटा त्या वेळार येतले काय म्हणून पुलीस फौज फाटा वाडलो अशी शक्यता आसा. पूण आयज 3 दीस आमी जर पळयता जाल्यार हांगासर ज्या पद्दतीने बांदकाम मोडप सुरू आसा त्या एक सुद्दां थळावो मनीस हांगासर कोणूच आयलो ना किंवा लोकप्रतिनिधी आयले ना. कित्याक कायदो तो कायद्याच्या नुसार सगळें चालू आसा CRZ विभागाचो आणि न्यायालयाच्या कायद्यानुसार हे बांदकाम मोडटा त्या खातीर कोण बोवाळ करिना. पूण आयज दीपक कलंगूटकर हांणी एक सहानुभूतीपूर्वक मागणी करताना सांगले की सरकारान हांगा हस्तक्षेप करून जी स्थानिक थळाव्या जे मच्छीमार बांधवांची घरां आसा ती घरां वाटोवपाची अशें तांचें म्हणणें आसा. हांव निवृत्ती शिरोडकर. तुम्ही पळयतात GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.